सेम काल ते एसटी रिजर्वेशन बिल येवपाचें आसलें पळय अशें हांगा लोकसभेन तेजेर बोबाळ जालो काँग्रेसीन बोबाळ केलो आनी मागीर ते हावस एडजर्न केलो तेजेर तुमचें कितें म्हणणें? खरें म्हणल्यार आमच्या विधानसभेंतल्यान एसटी रिजर्वेशन मेळचो हो आमचो प्रयत्न आसा. म्हाज्या टेन्युअरांत आमी ते रेजोल्युशन हांगासर पास केलें. हांव कंटिन्युअसली मॉनिटर करता. बऱ्याच जाणांक म्हज्या एसटी भाव आनी भयणींक सांगपा खातीर म्हणजे म्हाज्या इतको फॉलो आनी कोणी करूंक नासतलो. ओके, हांगा पास केल्या उपरांत कंटिन्युअसली हांव थंयचो आमचो ट्रायबल मिनिस्टर आसतलो किंवा होम मिनिस्टर आसतलो हांकां सांगून हांव जेन्ना जेन्ना होम मिनिस्टराक मेळटा तेन्ना तांकां ते रिमायंडूय करता. फाटले फावटी सेम थिंग जालें जेन्ना एसटी बील फाटले फावटी राज्यसभेन येयलें तेन्नाय तसोच विरोध केलो आनी ते बील फुडें गेलें. ह्याय फावटी परत एकदां काँग्रेसीन तेंच केलें म्हणजे एसटी रिजर्वेशन दिवपाचें काँग्रेसीक ना अशें म्हाका दिसता. खरें म्हणजे आमकां 27 रिजर्वेशन येवपाक जाय आशिल्लें म्हणून आमचो कंटिन्युअसली प्रयत्न आशिल्लो की एसटी रिजर्वेशन जावपाक जाय म्हणून. बट काँग्रेसीक खरें रिजर्वेशन हाडलेलें नाका हांगासर. त्याच पद्दतीचो काँग्रेस म्हणजे हांगा जमोंक ना म्हणून थंय विरोध करून दुसरेय फावटी जे आहा पळय न्ही हें बील पूश करपाचें काम तेंच्यांनी केलें. त्या खातीर 27 जर चुकून रिजर्वेशन मेळ्ळें ना जाल्यार ताका काँग्रेस जबाबदार आसतली अशें म्हाका दिसता. थँक्यू.